अस्तुरी जशी आपल्या भुरग्यांक घडयता तशेंच शेत कोसून धान्य पिकयता. कृषी क्षेत्रात योगदान दिल्ले खातीर आमी श्रीमती रेश्मा करालागी ह्या कष्टकरी महिलेचो भोवमान करचो. मोठ्यान ताळयो जावच्यो. आमचो देश डिजिटल इंडियाच्या. Baby, I think I need to fix my makeup. Again? I'll be right back. Yes, sir. Champagne ad. Sure, sir. What would you like to have? Dom Perignon or Chateau de Brini? Second one. Marocchi, sir. मारक किती दाखोबा जाई? 25 carat pure gold. Very rare. ठीक आहे? गाल आणि आड. Oh my god. Baby, Yes, baby. you are my star, you are my moon. जात मुगो काजार मुकोडे तू. Baby, Don't understand gold? Don't worry. Ullas Jewellers gives you the best quality pure gold. Ullas Jewellers. Trust, purity, quality. Main course, sir. huh? On your way, you will not find any opportunities. You will find challenges everywhere on every step. But after every challenge, you will find opportunities hidden inside. जे मनीस चॅलेंजीस स्वीकारतले ते मनीस यशस्वी जातले तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज मेळत रावतल्यो. म्हणून चॅलेंजीस स्वीकारपा खातीर फाटीं रावनाकात आनी ऑपॉर्च्युनिटीज सोदीतपणाच्या दारार थाप मारीत रावनाकात. तुमी जी काबिलियत आसा, तुमचे कडेन जर मॅरिट्स आसा जाल्यार नोबडी कॅन स्नॅच युअर रायट्स. त्या खातीर हांव एकच मागता, चड वेळ घेवचो ना. परत एक फावटी हे आमचे ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान आयज हे जे संमेलन, विद्यार्थी संमेलन घडून हाडलें आसा, आदिवासी विद्यार्थी संमेलन, हे सक्सेसफूल करपा खातीर ज्या लोकांनी हांगा बरे कश्ट घेतले. आयज ब्युटिफूल प्रेजेंटेशन आमचे डॉक्टर वैद्य हांचेय जालें. आमच्या एनवायरमेंटा बद्दल आमकां काळजी आसपाक जाय. आमी प्रत्येक गोष्ट जी आमच्या हातांतल्यान घडटा ती आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर घातक आसा आनी आमची जबाबदारी कितें आसा ह्या भावनेन आमी वावरचें पडटलें. आयज तुमच्या मुखार दुसरो एक रोल मॉडेल आयलो, ती सुनीता सावंती, एसपी ऑफ साऊथ गोवा. एक डॅशिंग लेडी आयज तुमच्या मुखार आसा. तुमकां जर करियर करपाचें आसा, खंयच्याय मिलिटरी आसतलें किंवा फोर्स आसतलो, एअर फोर्स आसतलो, गो हेड, फॉलो हर. सो दीज आर द थिंग्स, दीज आर द रोल मॉडेल्स हू हॅव बी प्रेझेंटेड बिफोर यू. आणि त्याच खातीर जर राजकारणांतसून येवचें आसत जर जाय जाल्यार सुशिक्षीत आनी सुसंस्कृत मनशांनी राजकारण येवप हें अत्यंत गरजेचें आसा. आमी धडे रावन कोणाक शिवे गाळी घालचे परस आमी स्वताच राजकारणांत येवन एक बदल घडोवन हाडपाची ती काबिलियत तुमचे भितर आसा. म्हणून तुमी मुखार येवचें. हे वेगवेगळ्या स्टुडंट्सांक कोण 10वी 12वी ग्रॅज्युएट, पोस्ट ग्रॅज्युएट, प्रोफेशनल डिग्री हातूंतल्यान जे पास आउट जातात आनी त्याच बरोबर तांकां एडमिशनां मेळटा, ह्या सगळ्यांचे फेलिसिटेशन ह्या व्यासपीठाचेर जाता. आमी जर पळयत जाल्यार तशें पळोवंक वतात जाल्यार गोंयांत आज खूब मोठ्या प्रमाणात वेगवेगळ्यो शिक्षणाच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आज गोंयांत अवेलेबल आसा आनी त्यो संद आमी सातत्यान घेवंक जाय. म्हणून हांव एक सांगता आसतना मुद्दामून सांगता, जो भुरगो आपल्याक शिकपाक सोदता आनी ज्याच्या कडेन मेरीट आसा, म्हणजे जावं आमकां जनरल कॅटेगरी, ओबीसी कॅटेगरी, एसटी कॅटेगरी, ईडब्ल्यूएस कॅटेगरी, एससी कॅटेगरी, खंयच्याय कॅटेगरींतल्यान म्हाका एडमिशन खंयच्याय प्रोफेशनल कोर्साक मेळ्ळें, म्हाजे कडेन पयशे ना म्हणून म्हाजें शिक्षण उरचें ना. हांव मुद्दामून परत एकदा रिपीट करता, सगळ्या भुरग्यांनी जी नोंद घेवची, गोंयभरच्या भुरग्यांनी नोंद घेवची, तो खंयच्याय समाजाचो आसूं, तो खंयच्याय जातीचो आसूं, खंयच्याय धर्माचो आसूं, आपल्याक जर एडमिशन मेळ्ळें, हांव प्रायवेट कॉलेजीचें सांगना, हांव सांगता मेरीट बेसिसचेर जेका एडमिशन मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या कडेन पयशे ना किंवा ताजो पेरंट गरीब आसतो सुद्दां जाल्यार तेजे म्हाका फीस भरपाक मेळना म्हणून तेजें शिक्षण
गोंयांत तरी उरूंक शकना, म्हज्या सरकारात तरी उरूंक शकना हाची हमी हांव तुमकां दिवपाक करियर घडप हे गरजेचें आसा. आपल्या करियराचेर फोकस करप हाची अत्यंत गरज आसा आणि ते जर आमी फोकस केलें ना म्हणजे संदी परत परत येयना, संदी एकदांच येता. म्हणजे आमी तशें म्हणटा 10वी केल्या उपरांत आपल्याक कितें जावपाक जाय हें तेन्नाच बरोवपाक जाय. हांव मुद्दामून एक चलयेची गजाल सांगता. 12वी म्हणजे हांव 10वेची हें वाटपाक गेलो स्कॉलरशीप न्ही प्रायज दीस एका स्कुलाक. माझ्या 12वी कॉमर्स जाले एकटे भुरगे आयले. 12वी कॉमर्स जाले भुरग्यांचे म्हणटा की तुका कितें करपाक आमकां नर्स जावपाक जाय म्हणपाक. नर्स जावपाक जाय तूं कॉमर्साक कित्याक केलें ना सर म्हणपाक लागलें आपल्याक मॅथ्स कठीण वयतालें म्हणपाक. आनी मॅथ्स सोडूनय बी सायन्स करपाक जातालें तुका. जर 10वीक 88% काडटा आमचे ट्रायबल एखादे भुरगे जर ताका प्रॉपर कोणी जरी गायड करीत जाल्यार ते 12वी सहज मॅथ्स सोडून सुद्दां म्हणजे 80% मार्क काडूं शकताले. ताका जर BSc नर्सिंगाक एडमिशन सहज करूं शकताले. इट इजी आशिल्लें. बरेचशे फावटी टिचरूय प्रॉपर गायड करिना. हांव पेरंट्साचो दोश पडना. त्या खातीर भुरग्यांनी आतां अलर्ट जावपाची गरज आसा. आपल्याक कितें जावपाक जाय हें आपुणूच सोदचें पडटलें, दुसरो सांगतलो म्हणून न्हू. आनी आपुणूच करियर आपल्या सोदपा खातीर चूज करपा खातीर वेगवेगळ्या माध्यमांचो यूज करचो पडटलो. म्हाका दिसता सातत्यान गव्हर्मेंटान अश्यो वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल करून दिले. त्यो संदी आपूण सोदून काडपाक जाय, आपूण त्या संदींचो फायदो घेवपाक जाय. गोंयांत वेगवेगळ्यो संदी आज एवेलेबल आसा. गोंया भायर जे वता म्हणजे हांव तें म्हणटा नॅशनली इंटरनॅशनल जे वता तांच्या खातीर इंटरेस्ट फ्री लोन 60 लाख रुपया पर्यंत आज आमच्या भुरग्यांनी देशांत कित्याक देशा भायरूय वचून शिकचे. दर वर्सा आमी जवळपास 200 भुरग्यांक आमी जवळपास 30-60 लाख रुपया लोन जे आसा पळय इंटरेस्ट फ्री लोन दिता. त्याच्याने आपले इंटरनॅशनल किंवा नॅशनल हेजे लेवलाचेर तो स्टडी करचो, आपूण जॉबाक लागल्या उपरांत ते लोन पे करचे. म्हणून अश्यो ज्यो वेगवेगळ्या सेक्टरात ज्यो करियर ऑपॉर्च्युनिटीज आसात त्यो एक्सप्लोर करच्यो. हांव ट्रायबल ह्या विशयाचेर बाकीच्यो स्किमी आनी सांगपाक येवना. त्यो सातत्यान आमी लोकांक सांगत आसता. वेगवेगळ्या ट्रायबल कार्यक्रमाच्या निमित्तान अटल आसरा आसतले हें कितें तें कितें अश्यो खूब आसा. तितून हांव वचना म्हणजे तितून ब्रॉशर म्हाज्या फुडें दवरला. तुमी ब्रॉशर वाचीत जाल्यार तुमकां कळटलें. बट तुमच्या खातीर आज म्हत्वाचें कितें आसत जाल्यार आपलें करियर घडोवपाचें म्हत्वाचें आसा आनी तें करियर घडयता आसतना तें बी फोकस करप हें म्हत्वाचें आसा. म्हणजे आमी तुमकां थोडक्यात आनी शेवटच्या उतरांत जर सांगपाचें जाल्यार आसत जाल्यार स्वामी विवेकानंद जे युवकांचे आधारस्तंभ आसात तांच्या शब्दांतल्यान जर सांगपाचें जाल्यार आसत अरायज अवेक एंड स्टॉप नॉट टिल युअर गोल इज अचीव. चलात उठात जागे जाल्यात आनी तुमचो गोल अचीव करी पर्यंत थांबो नाकात. हेंच म्हजें म्हणणें आसा आनी तो तुमी सगळ्या जाणांनी अचीव करचो इतकोच म्हाका तुमकां सांगणें आसा. देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.